एव्हरीवन वेलकम टू माय चॅनल. सो आज आम्ही करता सुंगटाचोच पुलाव आणि भरिल्लो बांगडो. भरिल्लो बांगडे करपाक हांवें हांगा बांगडे घेतला, ताका मीठ, टर्मरीक पावडर आणि रेड चिली पावडर लावन दवरला. दुसऱ्या सायडीक हांवें सोय घेतल्या, फ्रेशली ग्रेटेड कोकोनट. तातूंत भितर एक कांदो बारीक चिरून घाला. इल्लोसो जिरा पावडर, टर्मरीक पावडर, हळदीचो पिठो, मीठ, गरम मसाला, मागीर टॅमरीड पेस्ट, 1 स्पून टॅमरीड पेस्ट, 1 स्पून जिंजर गार्लीक पेस्ट, हे सगळें घालून मिक्स करून घेतलां. तुमकां जाय जाल्यार इल्लेशें उदक वापरपाक जाता. तातूंत भितर इल्लीशी कोरिएंडर लीफ सुद्दां हांवें घाल्ले. हांवें हे बांगडे मदीं फोडून घेतल्या. आतां त्या बांगड्यान भितर सारको हो मसालो भरता. हो बरो असो मसालो त्या बांगड्यांनी भरून घेता. तुम्ही अशा प्रमाणे सगळ्या बांगड्यांनी हो मसालो भरून घेवपाचो. तुमकां म्हजी रेसिपी कशी आवडटा त्या प्रमाणे प्लीज सबस्क्रायब, लायक टू माय चॅनल. आतां हांवें दोन्ही बांगडे भरून घेतल्या. दुसऱ्या सायडीक हांवें हांगा रवो घेतला आनी रव्यान भितर इल्लोसो रायस फ्लावर सुद्दां घाला, तांदळाचें पीठ घाला. आतां म्हजे बांगडे हांव बरें वेवस्थीत कोट करून घेता. तव्यार एक तेल घेतिल्लें. तेल बरें हुनहुनीत तापलें म्हणटकीर दोन्ही बांगडे तातूंत भाजून घेतले. दुसऱ्या सायडीक हांव सुंगटाचो पुलाव करपाक घेता. हांवें हांगा 1 कप बासमती तांदूळ घेतल्या. तुमी कसले तांदूळ घेवं शकता. हे तांदूळ हांव 15 मिनटां भिजत घालपाक दवरतलें. 15 मिनिट्स सोक करपाचें. आतां हांव गॅस पेटयता आनी ताच्या वयर हांव कढाई दवरता. कढाईन थोडें तेल घाला. तेल मातशें गरम जालें की तातूंत भितर बे लीफ घालपाचें, तमालपत्र, आनी तातूंत भितर खडे मसाले घालपाचे. खडे मसाले स्टार एसन्स, सिनामन, ब्लॅक पेपर, वेलची, क्लोव्स, हे सगळे मसाले तुमी घालून घेवपाचे. कांदो घालपाचो. कांदो मातसो परतिलो म्हणटकीर तातूंत भितर जिंजर गार्लीक पेस्ट घालपाची. जिंजर गार्लीक पेस्ट घालून बरी शिजोवपाची. तातूंत 1 टमाट बारीक कट करून घाला. ताच्या नंतर तातूंत भितर हांवें सुंगटां घाल्या. ही सुंगटां हांवें टर्मरीक पावडर, रेड चिली पावडर आनी सॉल्ट घालून 15 मिनटां मॅरिनेट करपाक दवरिल्ली. सुंगटां मातशी शिजली म्हणटकीर तातूंत भितर भिजत घाल्ले तांदूळ घालपाचे आनी हातूंत 1 चमचो पुलाव मसाला घाला आनी मीठ घाला. तुमी हातूंत भितर मॅगी सुद्दां घालूं शकता. आतां हातूंत भितर हांव 2 कप गरम उदक घालतलें आनी धांपून दवरतलें. तांदूळ शिजो पर्यंत हें धांपून दवरपाचें, कूक करपाचें. पळोवंक शकता म्हाका 15 मिनटां लागिल्लीं. म्हजो पुलाव बरो शिजिल्लो आसा. आतां तातूंत भितर हांव कोरिएंडर घालता. दुसरी कडेन म्हजे बांगडे बरे तळून जाल्ले आसा. आतां हांवें प्लेट करपाक घेवया. हांवें एक ताट घेतला. त्या ताटान भितर पयलीं हांव सुंगटाचो पुलाव घालता. पळोवंक शकता म्हजो पुलाव एकदम बरो जाला आनी खावपाक तो एकदम टेस्टी लागता. तळिल्लो एक बांगडो सुद्दां ताटान घालून घेता. तुमकां म्हजी रेसिपी आवडली जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब, लायक टू माय चॅनल. म्हाका हें करपाक फक्त 1 वर लागलें. तुमी नक्कीच ही रेसिपी ट्राय करून पळया आनी म्हाका प्लीज सांगा कशी रेसिपी जाली ती. थँक्यू.